श्री छत्रपती शिवाजी महाराज की जय। धर्मवीर संभाजी महाराज की जय। जय भवानी, जय शिवाजी, जय शिवाजी, जय भवानी, पार्वती पते। आमचे आराध्य दैवत्य छत्रपती शिवाजी महाराजाक वंदन करून एक मराठा समाजाचो आमी सगळे आयज हांगा जमलात। एक अशी कावज घटना घडली गोंयाक की आमच्या आराध्य दैवत्य आनी ताका सगळ्याक गोंयभर, महाराष्ट्रभर आनी अख्ख्या हिंदुस्थानाक ताणें स्वराज्य स्थापन करून आपली एक धाडस दाखयलें अशा व्यक्तिमत्वाचेर, जेका आमी सगळे आयज दैवत्य मानतात, ताचेर अपमान करपाची एक घटना घडली। उदय भेंब्रे नांवाच्या एका व्यक्तीन जे घृणास्पद अशें कृत्य केलां, ताचेर अपमान करून ताचो आमी निशेध करतात आनी अखिल गोमंतक क्षत्रिय मराठा समाजान अशें थारायलां की ह्या घटनेचो निशेध करपाक मंगळाराक आमी ज्या इतिहासीक स्थानाक हांगा पयली क्रांती जाली पुर्तुगेज सत्तेच्या विरुद्ध, ज्या कुंकळी चिफ्टन मेमोरियल हांगा एकठांय जावपाचे, धरणे दिवपाचे आनीक 5 वरांचेर मंगळाराक ही कार्यावळ जातली। आनी आमी सगळ्या लोकांक अपील करता, गोंयभरच्या जे छत्रपती शिवाजी महाराजाक मानतात, जे शिवप्रेमी आसात, ते खंयच्याय जातीचे आसूं, धर्माचे आसूं, तांकां सगळ्यांक आमी अपील करतात, आव्हान करता की ह्या धरणे कार्यक्रमाक तुमी येवचे आनी आमी थंगा ताचो जाहीर निशेधय करतलो ह्या घटनेचो आनी त्या व्यक्तीचो, जाणें अशें धाडस केलां, आमचो अपमान केला आनी असले अपमान आमी फुडें सहन करचे ना असो एक स्ट्रॉंग मेसेज त्या वेळार आमी दितले। तुमी सगळ्यांनी आपलो पाठिंबो अखिल गोमंतक क्षत्रिय मराठा समाजाच्या बरोबर दवरचो। हे जरी आयोजीत अखिल गोमंतक क्षत्रिय मराठा समाजान केला तरी हाजे हे व्यासपीठ सगळ्यां खातीर आसा, सगळ्या शिवप्रेमी खातीर आसा। जो जो आपूण शिवभक्त म्हणटा त्या प्रत्येक शिवभक्ताक ही एक अशी मनांतल्यान उर्बा येवपाक जाय की केदें व्हडलें कार्य असलें जाल्यार तें कुशीन दवरून आपूण ह्या मंगळाराक 5 वरांचेर कुंकळीच्या चिफ्टन मेमोरियल हांगा उपस्थित रावतलो आनी ह्या व्यक्तीचो निशेध करतलो आनी आमी ताका एक अशी संदेश दितले की असले घृणास्पद कृत्य फुडें आमी खपोवन घेवचे ना। तुमकां सगळ्यांक परत कळकळीचें आवाहन करता की तुमी मुजरत हांगा ह्या निशेध जी आंदोलन जातलें ताका तुमी हजर रावचें। देव बरें करूं। छत्रपती शिवाजी महाराज।